कितल्यांक सर कितल्यांक फाल्यां बसतले भुरग्यांक फाल्यां कारण मुख्यमंत्री आमचे मदीं सद्या ना आनी तेजे दर्शन घेवपाक जाय पयलीं हे बाकी सगळे गोश्टी कडे पयलीं तेजे दर्शन घेवप मागीर तेजी बॉडी पार्टी ऑफिसान हाडप हे सगळें जातलें तेजे नंतर मागीर भाजनी इश्यू सीएमान नांवाचे जे प्रोब्लम आसा तुमकां वळटी जाल्ले सीएमा नांवाचे कांय प्रोब्लेम ना गवर्नरा कडेन वयतले ओके सो बिफोर 10 जातले सगळे गवर्नर कितल्यांक वतले तुमी गवर्नरा हा ओके थँक्यू.